A teacher allegedly molested a female student of secondary section in private school at Mole. Parents of the victim have not lodged any police complaint. School management has sent the accused teacher on a long leave. School management, PTA and parents of the victim held a joint meeting to decide the future course of action against the accused teacher. धारबांदोड्या तालुक्यात जे कितें घडलां तेजो हांव खरोखर सामको हितूंतल्यान निशेध करता आनी अशें पवित्र जे विद्या मंदिरान किंवा शिक्षण क्षेत्रान असल्यो गोष्टी घडच्यो न्हू. आमी एका समज जर संस्थेन जावं खंयचेय संस्थेन ते असले हेजेर एक्शन घेवना जावं पुलिसांनी जर एक्शन घेवना जाल्यार आमी कायदो हातीन घेतले आनी ह्या त्या शिक्षकाक तो मागीर खंयचोय असो ह्या धारबांदोड्या वाठारान समज जर तो परत दिसलो जाल्यार आमी तेका कशेंच सोडचे ना. तेका लागून हांव सरकारा कडेन मागणी मागता आनी संस्थे कडेन मागता आनी ह्या टिचर्साक बेगोबेग सस्पेंड करचो आनी तेका घरा धाडचो आनी त्या भुरग्याक जे कोणाचेर अत्याचार जाला तेका न्याय मेळोवन दिवचो. ताका आयकोंक येला की मॅनेजमेंटान तेका लॉंग लिव्हेचेर धाडलेलो आसा आनी विथीन अ पिरियड तेका वॉलंटरी रिटायरमेंट तो घेवपाक सोदता. तेका लागून अशें हांवें तेजे कडल्यान आयकल्लें आसा. Government on Thursday passed vote on accounts of 6,122 crore rupees. Opposition demanded action taken report and economic survey on last budget. Opposition leader Pratap Singh Rane also challenged the daily figures mentioned in the budget, whereas Rohan Gaute expressed worry over the rising number of debt figure. Chief Minister Lakshmikant Parsekar says the most of the works will be completed before December. Vote on account फकत 1/3 तुमकां पैसे गावतले. त्या आमच्याय मतदारसंघात जी कितें कामां बारीक रावल्यान एप्रिल मे तुमकां गावतलो फकत 2 म्हयने मागीर पावस. इकॉनॉमिक सर्वे पळय आसता ही बजेटाच्या ऑन द ईव ऑफ द बजेट ही नॉर्मली इकॉनॉमिक सर्वे सगळे मेंबरांक सर्क्युलेट करतात केली वता. आय डोंट नो इट इज अ ट्रेडिशन. चीफ मिनिस्टर काल म्हणटालो की थोडी वर्सां केलां बी अशें म्हणून ना. इट इज अ ट्रेडिशन इन द लेजिस्लेटिव्ह असेंब्लीज एंड इन द पार्लियामेंट that on the eve of the budget economic survey has to be made available to the members so that you come to know what is happening, what has happened. Second document which I found missing in this budget documents is action taken report. Budgetant chief ministeracho statement categorical asa. Milk production has doubled to 1,60,000 liters. Where they got that figure of 1,60,000 and how they managed to get that figure? Animal husbandry जे आसा तेच We challenge these figures. हे जे आसा हातून जेन्ना आय एम लुकिंग एट द बजेट ग्लान्स तेन्ना कळटा की अ मेजर शेअर इज बीइंग सीन इन शेअर इन सेंट्रल टॅक्सीस. प्रश्न पडटा आर यू डिपेंडिंग ऑन जीएसटी. म्हणजे 1812 कोटी तुम्ही समज आमचो डेट आसा जाल्यार तो सर्व्हिस करपाक म्हणजे मोर दॅन 15% ऑफ द बजेट or 12% of the budget, which is a scare. म्हणजे जो भुरगो सुद्धा जातलो आम्ही म्हणता 1,20,000 लोन घेऊन आज जातलो. The government, in spite of a serious resource crunch, has done exceedingly well. Look at the schemes that they have given, whether it is Ladli Lakshmi, Niradhar Yojana, or the various other schemes. The government has done exceptionally well. Budget has been largely appreciated. आम्ही खंयच कर्ज ही आमच्या लिमिटा भायरूय घेवंक ना आणि फाटले जे हप्ते फारीक करप आसतात तोय खंयचो डिफॉल्ट जाल्लो ना. आमचो इम्पॉर्टंट इन्कम सोर्स मायनिंग बंद आसता हे सगळे जाणा. वोट ऑन अकाउंट 5 महिन्या खातीर घेतला. आमकां खबर आसा हे इलेक्शन वर्स असल्यामुळे ऑनरेबल ऑपोजिशन लिडरांनी म्हटलं त्याप्रमाणे डिसेंबर नंतर कामां जावची ना. Pratap Singh Rane is afraid of losing Mukashli land gifted to him by Portuguese. This is the reason he is opposing Goa Abolition of Proprietorship Act passed in 2014. Maya Bhu Vimochan Samiti alleged senior Rane for twisting his stand over Maya evacuation issue. Samiti says government should not wait till December but release its Sana to Mayakas by 18th of June. म्हाका दिसता हो मुख्यमंत्री जातालो आनी ते खुर्चेर बसतालो फक्त नांवापुरतोच
तो केन्ना एक सुद्दाचे उतारे खर्चले कितें काय केन्ना पळोवंकूच वचूंक नासतलो. खरं म्हटल्यार हो प्रश्न तेणी आपणीन जातीन लक्ष घालून जेन्ना पयलो मुख्यमंत्री जालो तो गोंयचो तेन्नाच सोडूंक जाय आसलो. पण तो न सोडयता आयज तो जो कायदो केल्लो आसा तो कायदो चुकीचो म्हणून तो आयज विधानसभेन सांगता. कित्याक ह्या कायद्यान अशें म्हटलेलें आसा की पुर्तुगीज सरकार आसतना त्या वेळाचेर ह्यो गोंयच्यो जमनी ज्यो ज्यो कोणाक त्या वेळाचेर दिल्ल्यो त्यो सगळ्यो जमिनी परत सरकार कडेन जाता. हेचो अर्थ कितें की आज राण्या कडेन जे व्हडले व्हडले मोकाशे आसा हे मोकाशे तांकां कोणी दिले? पाकल्यांनीच दिल्ले, पुर्तुगीज सरकारानूच दिल्ले. हे सुद्धा सगळे मोकाशे जे आसा म्हणून हे मोकाशे ह्या कायद्यानुसार सरकार जमा जाता हेची जाणीव कदाचित राण्याक जाली आसतली आणि म्हणूनच तो आज ही नाका जाल्ली विधानसभेन करता. 2014 सालांत तुम्ही जेन्ना कायदो केल्यार त्याच वेळाचेर ताबडतोब हेची अंमलबजावणी जावपाक जाय. तुम्ही आज विरोधकांक वाट मोकळी करून दिल्ली आसा. आम्ही विनंती करता डिसेंबर पर्यंत तुम्ही रावू नाकात. 18 जून हो आमच्या गोंयचो क्रांती दीस. ह्या 18 जुनाक संपूर्ण मयेचे जनतेक जेंची घरां आसा त्या घरांच्यो तरी सनदी 18 जुनाक सरकारान दिवच्यो. मयेकारांनी आयज पर्यंत स्वाभिमान आणि उजरेगिरी करूंक ना. ज्यांनी उजरेगिरी केली तांकां पुर्तुगीजा कडसून मोकाशे मेळ्ळे आणि कितें कितें जमनी मेळ्ळल्यो आसा. अरे ते गव्हर्नमेंट गोवा आसा म्हणून आज मयेकारांक ते जमनी मेळटा. जर तर 1989 पासून आसले जाल्यार राणे सरकारान ते आमच्या मयेकारांचे जमनी कित्याक दिले ना? Let's take a short break. Stay tuned.